भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सर्गाचे रानये उल्हास पाव। हालेलुया। कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली। हालेलुया। तो आपणे सांगल्या बरी जिवन जाला। हालेलुया। आमा पासो देवा लागी माग। हालेलुया। संतोषानी उल्हास पाव अंकवार मरये। हालेलुया। कित्याक सोमी करसु जिवन जाला। हालेलुया। प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली। ताचे माये अंकवार मरये मारिफात ससनाच्या जिनियसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतांव। त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या बावार्थ्या पासत मागणे शासनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभावलो अंकवार मरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज येवन तुजी कुशी सरकार जाता जशी संवसारान जाव। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन। आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमीन जेजू जिवन जाता। आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणाधीन केल्लो आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो। क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनी आमच्या पातकांतच आसाव। पूण क्रिस्त करसो जिवन जाला मरण पावलेल्यांतलें प्रथम फळ तो म्हणटा सांब पावलो। जेजूचे जिवंतपण आमच्या भावार्थ्याचे बुन्याद। जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंस। कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखोन आसाव। मोरये सर्गाचे रानये तुजो पूत करसू जिवन जाला म्हूण सतमानून आमी तुजे संगी उल्हास बगोवन हालेलुया गायताव। माये तुजे मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी ससनाच्या जिनियसो संतोषू आमकां लाभासो कर।
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज्य येवन तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर समी जेजू सर्गार सरता. जेजू जीवन जावन 3.5 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडतस. तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तोंड मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. 2 देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू. जसो तुमी ताका सर्गार सोडून येतना पळयला तसोच तो परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो घूट. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो तर आमी ताच्या सडवणाच्या संतोशान जियोवया. जेजू जीवन जावन सर्गार बापाच्या उजव्याशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगान रावया. आनंद बरे अंकुवारी मरिये, जशें सोमी तुज्या सांगाता आसा तशें तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्या भावार्थान धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो अंकुर मरियेचेर आनी अपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाटयतलो पूण सर्गींतावन येवचे सक्तेन तुमी बळवून जायसर तुमी शहरांत सरावसय म्हूण जेजून अपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवन जाताच पेंतेकोस्ता फेस्ताच्या दिसा ताणें मोरये संगी मागण्यार आसलेल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान संतोषान आनी बुजवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेतांव देखून पवित्र आत्म्याचें मन दुखे नासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलोया आनी तांणी दिवच्या बुजवणेंत संतोष पावया. पवित्र आत्म्याचे मिस्तीक पतीने भोवभाग्यवंत अंकुर मरिये तुजे मजतीन पवित्र आत्म्या काल सदांच सारकें आसलें समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज्य येवन तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशेंच सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चौथो मिस्तेर अंकुवार मरिये कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. जल्माल्ल्या मनशाक मरूंकच आसा. मनशाचे कुडीचे मरण ताच्या सैमांतल्या पातकाची शिक्षा. जेजून आमकां सैमांतलें मरण आपलें करून खुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हे आत्मीक नवें जिवीत आमचे मरणादीक कुडींक ताच्या पुनर्जीवनपणा वेळी खंडीत मेळटले. जेजू आपले माये मरियेक ह्या संवसारी तिचे जिवीत समतस कुडी आत्म्या समेत सर्गार व्हरता. कित्याक तिजे तें सैमाचें पाताक जावं हेर कसलेंच पाताक जावं ना. जशें भुमी वैकुंठांत आरंभार पाताक नातिल्ले आनी मरण नातिल्लें तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वैकुंठांत म्हणजे मरिये थंय पाताक ना आनी मरणाची कुसडाई तिका ना. मरिये तुज्या किर्तिवंता सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुर्गतर हळू कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समका येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर ओंकार मरियेक सर्ग संवसाराचे राणी म्हूण कुरवार करतात. आपोस्तलांच्या काळाच्या गितान तशें म्हळां, क्रिस्त सोवें आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सोवें आमी जियेतल्याव, आखेर पर्यंत तीर रावून जाल्यार ताचे सोवें राजवट करतल्याव. जर हर एका क्रिस्तावाक क्रिस्त सोवें राजवट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडी आत्म्या सोमेत सर्गीं घेतिल्ले मोरये मायेक सर्गीं बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान तिका सर्गा आनी संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजोवंक आमकां कश्ट मारिनात. सदांच तिचे ससायकाल आमी रावया. मोरये मुजे राणी आनी मुजे माये, तुजो पूत जेजू सर्व सक्तांचो राजा, सर पदवी राजवटकी आनी महिमा ताचीच ससनाच्या ससनाक. आनी तूं मोरये मुजी आनी आम्हा सर्वांची राणी, तूं पदवेदार अंकवार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ, आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. नमान तुका सर्गारान्ये आम्हा परदेशांचे माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज्य येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती
कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमांड्रान्ये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आणि बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळत आमची कर. शांतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मरिये, आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये, आम्हा
आमा पासत विनाती कर भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर खत नासले माये आमा पासत विनाती कर आपुट माये आमा पासत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर विचित्र माये आमा पासत विनाती कर सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर रत्नाराचे माये आमा पासत विनाती कर सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर भोव शाणी अंकुवारी आमा पासत विनाती कर माना पात्र अंकुवारी आमा पासत विनाती कर परगटूंक फावो जाल्ले अंकुवारी आमा पासत विनाती कर पदवेदार अंकुवारी आमा पासत विनाती कर दयाळी अंकुवारी आमा पासत विनाती कर विश्वासी अंकुवारी आमा पासत विनाती कर नीतीच्या आरश्या आमा पासत विनाती कर जाणवयाच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर आत्मिक पलगणा आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या पलगणा आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित पलगणा आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलाबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दरवाट्या आमा पासत विनाती कर फंत्या फराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे बलायके आमा पासत विनाती कर पतक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर गोडव्यांचे राणीये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे राणीये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे राणीये आमा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे राणीये आमा पासत विनाती कर मार्तिरांचे राणीये आमा पासत विनाती कर अंकवारीचे राणीये आमा पासत विनाती कर समेस्त भक्तांचे राणीये आमा पासत विनाती कर सैमाच्या खतावेन गरबी सांभाळले राणीये आमा पासत विनाती कर सर्गी घेतले राणीये आमा पासत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे राणीये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे राणीये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे राणीये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले बोगो समका येसू मिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले दयेन आयकमका येसू मिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले का कोळतामची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरलां भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो 8 पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्लें आमी सोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20:1 वाक्य 1-19. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. तें अशें घडलें. सिमोन पेद्रो जवळो म्हणटात तो तोमास, गलिलियाच्या काना शाराचो नतानेल, जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर 2 सांगात आसले. सिमोन पेद्रोन तांकां म्हळें, हांव मासली पागूंक वेतां. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगाता येतां. अशें भायर सरन ते दोनीर सडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडोन येतना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटास तांणी जाळ उडयलें. तोवळ मासली इतली पडली की
तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्यारच जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमींस तो सोमी म्हूण सिमोन पेद्रून आयकतास मासली पकताना काण दवरलें वयलें वस्तूर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शीस मासल्यांनी भरलेलें जाळ वडीत दोनीचेर पाटी आयले. तडी तावन ते सड पयस नातले. सडुने 200 हात भरून जायत. तडीर देंवतस तांणी इंगळाचो उजो आनी त्या उज्यार मासली देखली आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. देखून सिमोन पेद्रू दोनीर सोडून जाळ तडीक ओडून हाडनायलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली मासली आसुनी जाळ पिंजूंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्याक धैर्य पावलें ना. तो सोमींस म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीक घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलोलो हें 3रे फावटी. जेवण बी जाताच जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारी लागलो, सिमोन जुआंवच्या पुता, हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गी? ताणें जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परत्यान 2रे फावटी तो विचारी लागलो, सिमोन जुआंवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी? पेद्रोन जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं 3रे फावटी विचारलें, सिमोन जुआंवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी? जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून 3रे फावटी विचारिल्लें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रोन ताका म्हळें, सोम्या, तूं सगळें जाणाय. हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. सतस हांव तुका सांगतां, तूं तरणाटो आसतना तुंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तार धरतलोय. तोवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. उपरांत ताणें ताका म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. देवाचें उतार हें. जेजू सदांच आमच्या सांगात आसा तर आमी केल्लो वावर सुफळ जाता. सुवार्थेंत जेजूच्या मरणा उपरांत शिसांची स्वप्नां जारी जायनातल्या वेळार निराशे जावन आदल्या कामाक ते भायर सरले. जेजून सांगल्ली सतां उगडासाक हाडूंक नात. अशें वेळ पाशार जाताना भावार्थान ते दंडले. तिबेरिया सरोवरांत मासली पाकताना तांकां कितेंच मेळूंक ना. सगळे रात तांणी केल्लो वावर निष्प्रयोजक जालो. अशें परत शिसांक सलवणें निराशपण. जेजू तांचे कश्ट निराशपण समजून घेता आनी तांकां दोनीचे उजवे बगलेक जाळ उडोवंक आदेश दिता. जाळ उडयतना तांकां विविध नमुन्याची मासली मेळटा. अशें जेजू खरोच जीवन जाला म्हणून ते सतमानूंक लागतात. सलवणी येतना आमी कंगाल जाता, बरवता सांडून गेल्ल्या तवळ निराश जाता आनी काळोखाची मोडां आमचे वयर येतना आकांत आमचे थंय उपजाता. असले संदिग्ध स्थितींत आसतना जेजूचे सांगातपण जोडूंक जाय. आमी सदांच देवाक खाल जावन जियेल्यार आमच्या जिवितांत जायतीं आजापां घडतात. सांब पावलून सांगचे प्रकार जेजू सडवणदार. ताका आमचो मान गौरव आनी महिमा फावो, कित्याक देवा बापान सर्व पदवी ताचे अधीन केल्या. देखून सोम्याचेर भरोसो दवर सदांच जैतेवन जावन कृपा जोडया. भाग्यवंत कुटुंबाक मागणें. भोव मान फावो जाल्ल्या भाग्यवंत कुटुंबाक तूं जावन आसाय आदर्श संवसाराच्या सर्व कुटुंबाक. मोगाळा जेजू क्रिस्ता,
ह्या संवसारांत मोरयेचो आनी जुजेचो भुरगो जावन नजरेतांतल्या भाग्यवंत कुटुंबांतून चियेलोय. तुज्या माय बापाक विधेय जावन चल्लोय आनी सर्व रितींनी तांच्या उतरांक काल्तिमान घालें. अशें तूं मोरयेच्या आनी जुजेच्या आश्र्याकाल देवाक आनी मनशांक मानवा सारकें प्रायेन कुडीन आत्म्यान जानवायेन वाडोवन आयलोय. मोगाळी मोरये, तुवें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजूक जल्म दिलोय आनी मोगान ताका वागयलोय. देवाची खुशी सदांच तुज्या जिवितांत जारी दवरून जेजूक ताच्या मुखल्या मिसावाक तयार केलोय. सांत जुजे बापा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदेच्या दावल्यांतलो राखलोय. सुताराचें काम करन मोरयेक आनी जेजूक पोसलें. जेजूकी तें काम शिकोवन दिसपडतो ग्रास जोडूंक वाट दाखयली. मोरयेच्या आनी जेजूच्या हुस्क्यार प्राण सोडन देवान तुका दिल्लें मिसांव संपयलें. आमकां हैसर विज्ञान वरांतली राखण व्हर. नितीवंत आनी प्रामाणीकपणान आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक कुमोग कर. जेजू, मोरी, सुसे हे भाग्यवंत कुटुंबां, तुमचे बरी आमचें कुटाम भाग्यवंत जावं दी म्हूण मागता हांव. तुवें आमकां फावो केल्ल्या कुटुंबा खातीर आमी तुका अर्गां दिता हांव आनी आमचें कुटाम तुमच्या जतनेकाल समर्पण दिता हांव. आमचे अत्रेग सूख दूख कश्ट आनी वावर तुका भेटयता हांव. आमच्या आनी संवसारांतल्या सर कुटुंबाचेर भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद देंवन दी. कुटुंबांतलें हर एक भुरगें जेजू बरी बऱ्या गुणांनी फुलोवन येवं दी. शारिरीक आध्यात्मीक आनी मानसीक रितीन तांची वाडवळ जावं दी. तांची तालेंतां तुज्या राजा खातीर आनी हेरांचे सेवे खातीर उपयोग जावं दीत. हर एक आवय मोरये बरी कुटुंबाचो दिवो जावं दी आनी हर एक बापय जुजे बरी कुटुंबाचो खांबो जावं दी. हे भाग्यवंत कुटुंबां, तूं आमच्या घरांत वस्ती कर. आमकां सदांच देवाची खुशी करूंक शिकय आनी आमचें कुटाम तुज्या कुटुंबा सारकें भाग्यवंत कर. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यात पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनलाद्वारे प्रसार जावच्या ह्या तेरसाच्या भक्तीपणांत वांटली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादा घाल म्हूण आमी मागता. ह्या तेरसा वेळी तुजे पांयां थडी दवरची सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटली जावच्याक बळ, भलायकी, धैर्य, भरवसो आनी घटाय लाभय. तांची सर्व समस्ये परिहार कर. तांच्या जिवितांत चवकासाय लाभय म्हूण मागता. मोरये माये, तूं सदांच आमचे संगी राव. तुज्या पुताच्या मेटांनी मुखार चलोवंक आमकां तूं आदार जा. जेजूची दाराळ बेसावां आमच्या कुटुंबाचेर मागून धाड आनी सर्वांनी मोग, मैपा, शांती, समाधान फांकय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. नमन तुका सर्गारान्ये, आमा परदेशांचे माये, आसांव पयनार मागता उपकार, कंती दुखी विघ्ना निवार,
क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा पाव तूं पयनाऱ्यांक पाव म्हाका पाव तूं पयनाऱ्यांक पाव म्हाका नितळ निर्मळ सदां सांकवार पातकी रसनांक तुजो आदार केल्यान देखून तुज्या पुतान आमकां साल्वार रगत विक्रावन आंकवार निर्मळ दर्या सुक्रा पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. दिव्यवाणी